प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या वाचपाचो विशय जावन आसा काळजीदारपणान खालतेपणाचे आपोवणे जियोंक आनी पयले वयले जागोय सोडून दिवंक आयज जेजू आमकां आपयता. एक क्रिस्तांव मनीस पोलके बोडायेन सांगतालो, खोटी गोवायकी दिवन हांवें ताका बोणकुणींत घालो. कसलें क्रिस्तांवपण काय हें. आमचे सोडवणे पासत जेजू खुर्सार उमकोळ्ळो आनी आमकां सोडवण दिवच्याक ताणें आपणाचो मोग आमचे सवे दाखयलो. आयच्या पयल्या वाचपान जेरमायास प्रवादी कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय तें आमकां सांगता. पूण ताका खोटी बोगलाटां मारून ते जिवेशी मारूंक सोदतात. तो सांगता लोकांक देवाचें उतर आयकात. सारकें तें तो तांकां सांगूंक वावुरता. तांचे वायट तांचे आड उलयता आनी तांचे वायट जावन आसा तांचे तोंडाचेर तो मारता. देखूनच ताका मोर्नाचें फोर्मोण दिवंक लोक येवजिता. हें कसलें क्रिस्तांवपण काय. जेन्ना एकलो प्रवादी दुसऱ्याचे वायट दाखयता आमी तांकां मारूंक सोदतात. आमच्याय समाजांत जोरी तर आमी नदर मारल्यार खुबशे लोक जेन्ना वायट घडटा ताचेर निशेध मारतात. पूण ह्याच लोकांक आमी जिवेशी मारूंक सोदतात. जोरी तर आयचे पयले वाचप आमकां कसलें क्रिस्तांवपणाचें जिवीत आमी जिवंक जाय तें सांगता, तर शुभ वर्तमान हांव तुमकां एक ल्हानशे काणयेंतल्यान तुमकां समजोणी दिवंक सोदतां. काणयेचें नांव जावन आसा खुरीस किंवा कोदेल. एकलो तरणाटो भुरगो आपणाचे बिझनसाचेर आपणाची नदर मारता आनी आपणाचे बिझनस वयर काडूंक तो सदांच वावुरता. पूण आपणाचे वावर तो कसलेय कामाचेर लावन आपणाचो वावर फुडें व्हरोंक सोदता. वायट वायट वस्तू करून तो आपणाचे बिझनस वयर काडूंक सोदता. तो जावन आसलो एक क्रिस्तांव भुरगो. पूण केन्नाच आपणाच्या फामिलीचेर ताणें नदर मारूंक ना. केन्नाच मागण्यार ताणें आपणाची नदर घालूंक ना. मागणें फामिलीन तेन्ना केन्नाच करूंक ना. फकत ताचें मन आसलोलें बिझनसाचेर आनी हेंच बिझनस ताका आपणाचें जिवीत जिवंक तो येवजितालो. आनी देखूनच अशे भाशेन जेन्ना एक दीस तो आपणाच्या ऑफिसांत बसता, आपणाचे कोदेलीर बसता आनी चिंतता हांवें आनीक पयशे म्हज्या बिझनसांत कशे भाशेन करूंक जाता, तेन्ना ताची नदर ताच्या टेबलाचेर किंवा मेजाचेर एक खुरीस आसलोलो ताचेर ताची नदर वयता. आनी जेन्ना तो खुरीस पळयता ताच्या मनान हो प्रश्न येता, तुवें तुज्या जिवितांत तुका कितें जाय, खुरीस किंवा कोदेल. आमकां हे काणयेची एंड स्टोरी खबर ना, तो मनीस बदल्लो तर. पूण आमकां एक सोजमूंक जाता, आयज आमकांय होच प्रश्न पडटा. आमकां आमच्या जिवितांत कितें जाय, खुरीस किंवा कोदेल. आमकां जोरी तर वयले जागे आमी सोदता तर आमी खेरीत भाशेन खालतेपणाचें जिवीत जियेना. आयज जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत सांगता, जोरी तर तुमकां वयले जागे जाय तर तुमी सगल्याचे चाकर जावंक जाय. आनी देखूनच आमच्या जिवितांत आमी सेवे चाकरेची मनशां जावंक जाय. हो कोरेस्माचो काळ जावन आसा एक मोगाचो काळ. मोगान आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी आमचें जिवीत बदलूंक आयज जेजू आमकां आपयता. जेन्ना आमी खुरीस विचून काडटा आमी देवाक एक उतर दिता की आमी आमच्या जिवितांत आमकां जें आपोवणें दिलोलें आसा तें आमी फुडें व्हरूंक वावुरतले. पूण जेन्ना आमी कोदेलीर बसता आमकां कम्फर्ट जाय. आमी दुसऱ्याचे आड उलोवंक पावता, आमी दुसऱ्याचे खरे भाशेन बरी ती येवजण आमी पळयना. आनी देखूनच आयच्या मिसांत जोरी तर आमकां एक मॅसेज जाय. हांव तुमकां दोनूच अक्षराचेर तुमची नदर मारूंक लायता, PK. आमी PK पिक्चर पळयलोलें आसा, पूण आयज आमी ह्या दोन उतराचेर आमची नदर घालुया. PK ती जावन आसा
पातका विणे आमचे जिवीत जियोया. हो कोरेस्माचो काळ आमकां दिलोलो आसा आमचें जिवीत नवसरूंक. पातका विणेन आमचें जिवीत जियो. जेन्ना आमी पातकांत आसता आमचें जिवीत जोड जाता. पूण जेन्ना आमी पातोक कुशीन दवरता, पातोक कुमसार कोत्ता, आमचें जिवीत ल्हवू जाता. आनी देखूनच आयज तावन आमी पातका विणे जिवीत जियोंक वावरुया. दुसरें के म्हटल्यार खालतेपणाचें जिवीत आमी जियोंक वावरुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कशे भाशेन जेबेदेवाचे दोग पूत तांकां पयले वयले जागे जाय. आनी तेन्ना जेजू तांकां सांगता, जरी तर तुमकां पयले वयले जागे जाय तर तुमी सेवे चाकरेचे मनशां जावंक पयलीं वावरूंक जाय. आमी आमच्या जिवितांत खालतेपण आपणावया. जेन्ना आमी खालतेपणाचें जिवीत जियेता आमी मोग दुसऱ्या सोबे दाखयता. सान फ्रांसीस शावेरान आपणाचे जिवितांत सदांच एक खालतेपणाचें जिवीत जियेलें. पयलो ताका सदांच पयलो वयलो जागो जाय आसलो. पूण जेन्ना ताका सांत इनास सांगता, तुवें वॉट डज इट प्रॉफिट अ मॅन इफ ही गेन्स द होल वर्ल्ड बट लुजीस हिज सोल, तेन्ना तो आपणाचें जिवीत बदलता आनी आपणाचें खालतेपणाचें जिवीत जिवन दुसऱ्याचें जिवीत नवसरूंक तो वावुरता. तर आयच्या मिसांत खेरीत भाशेन आमी पी के मनशां जावं आमी ह्या मिसांत जेजूची कृपा मागुया.